गोंयच्या सरकारा कडेन अजुनूय बी खंयची जमीन कितल्या उपयोगाची आसा आनी ती कित्या खातीर वापरता हाजी सारकी एक्युरेट इन्फॉर्मेशन ना. आनी इतलें लक्षांत घेयात की 700च्या वयर जे डिस्ट्रिक्ट्स आसात आमच्या हातून, आमच्या भारता भितर 700च्या वयर, आनी आतां नवे नवे जायत आसता. आनी गोंयांत एक तिसरो डिस्ट्रिक्ट केल्लो आसा. म्हणटकीच सरकारा कडेन एक्युरेट ना. स्टॅटिस्टिकल इयर बूक म्हणून जाता, तुमी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स एंड इव्हॅल्युएशनच्या वेबसायटीचेर वचून पळयात. ह्या व्हिडिओचो उद्देश आसा आनी हो कॅन्सल कल्चर आसा. म्हणजे जाणी म्हाजेर आतां 5 वर्सां बहिष्कार घाल्लो आसा. म्हाका कळना कित्या खातीर. कदाचित म्हजो एक अपंग भुरगो आसा, ताका बाबड्याक ऑटिझम आसा म्हणून लोकांक दिसलां आसतलें की दिश्ट जावपाक जायना कामतीची बी म्हणून. तशें विचार करता हांव खूब फावटी. म्हणटकीच मरच्या पयलीं हे सगळे व्हिडिओ काडचेच पडटले म्हाका, नाजाल्यार हांव मागीर कळटलें लोक म्हणटले आनी कांयच फाटल्यान दवरूंक ना, कितेंच उलोवंक ना. आनी म्हणटकीच व्हिडिओ काडून दवरल्यार बरें, कित्याक ऑलरेडी 2010 पासून म्हजे 15,500 16,000 व्हिडिओ म्हज्या नन कामत चॅनलाचेर आसात. 6 लाखा वयर लोकांनी ते पळयल्यात. सायंटिस्ट म्हणटकीच आनी खूब विचार करपी मनीस आशिल्ल्यान, खूब बुदवंत आशिल्ल्यान म्हाका रोखडें म्हणजे तुमकां वाचपाक जाता. आय कॅन रीड पीपल लायक अ बूक म्हणटा तशें. दोळ्यान दोळो घालून म्हाका ते मनशाचे विचार भितर कितें चल्ले ते फाट करून म्हाका कळटात. इतलेंच न्हय, एखादो मनीस जेन्ना म्हजे कडेन शेक हँड करता तेन्ना वेदर ही लायक्स मी ऑर हेट्स मी, हें ताजो शेक हँड कितलो वॉर्म आसा ताजे वयल्यान कळटा. आनी 90% लोकां बरोबर हांवें शेक हँड केला, तांचे खूब पातळ पचपचीत अशे वीक अशे, म्हणजे सामके जिवार येवन शेक हँड केले अशें दिसता. आनी ताजे वयल्यान कळटा हे लोक म्हजो द्वेश तरी करतात किंवा मत्सर करतात किंवा म्हाका भितात. तुम्ही खरेंच जर म्हजे बरें मागपी आसात जाल्यार तुमी म्हजो हातूच सोडचे ना, घट्ट धरून दवरतले शेक हँड. हें हांवें पळयलां. आनी अशेय लोक मेळ्ळ्यात की खरोखरच जे रिस्पेक्ट दितात, मोग करतात, ते बरो वॉर्म शेक हँड करतात. मग म्हाका त्या खातीर शेक हँड करपाकच भंय दिसता. कित्याक तुमी जर म्हजे कडेन शेक हँड केलो आनी तूं वीक आसलो जाल्यार कळटा की यू हेट मी, ऑर यू आर स्कॅर्ड ऑफ मी, ऑर यू आर जेलस ऑफ मी. म्हणटकीच म्हाका हास्यकार रडचें कळना. कित्याक गोंयच्या प्रत्येक भुरग्याक, गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक गोंयची जिओग्राफी, गोंयचो एरिया सगळें पाठ आसपाक जाय काय नाका. काय तुमी धांवतले इंटरनॅटार ते सोदपाक वायकिपेडिया आनी कितें कितें. गरज आसा ताजी. वी आर स्मॉलेस्ट स्टेट इन इंडिया मॅन. स्मॉलेस्ट स्टेट, सगळ्यान धाकटुलें राज्य आमचें. कॉम्प्लिकेशन कितें आसा तातूंत व्हडलें इतलें. म्हणटकीच आतां विचार करया, हो व्हिडिओ आसा की आमकां कितलें नॉलेज आसा गोंयच्या जमनीचें. कित्याक हाजेर पर्रीकारा कडेन चर्चा जाली. पयरूच जानेवारीन 14 तारखेक काय 15 तारखेक दिसता म्हाका रातची सीएमान एक अर्दवर सुमार फोन केलो. ताका ते युनिटी मालाचें कितें तरी डिस्कस करपाक जाय आशिल्लें. हांवें सांगलें ताका तो सांखळे व्हर, नाल्यार दिगंबर बाब कामतीक सांगून तो मडगांवां घाल, नाल्यार आमच्या पर्यटन मंत्र्याच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो फिट जातलो तो. पर्वरी, थंय लोक खूब येतात, ट्युरिजम बेल्ट आहा तो. अशें खूब गजाली सांगता आसतना 25 मिनटां उलयलो हांव. तेन्ना ताका सांगलें हें तें तुमकां सांगता तेंच, दोतोर सावंताक आमच्या. आनी ताचे पयलीं पर्रीकाराकय धाडिल्लें सगळें. पर्रीकारान तें मानूनय घेतलें. ताजो खंय वापर केलो मनोहर पर्रीकारान म्हाका खबर ना. ईमेलान धाडिल्लें ताका हांवें. ताका पटलें तें, हांवें गणीत दिल्लें तें, की खंय तरी एक लँड युटिलायझेशन म्हणून आसता. लँड युटिलायझेशन म्हणजे आतां समजा गोंयची टोटल जमीन आमी आतां 3,70,200 हेक्टर्स आसात, म्हणजे 3,702 स्क्वेअर किलोमिटर्स. आतां हातून आमी 700 हेक्टर 7 स्क्वेअर किलोमिटर कितें धरपाचें जाल्यार अंजदीव आयलंड तें आमच्या ताब्यान ना. तें आमकां कोणाकच खबर ना. गोंयच्या सरकारूय कितें विचारूंक सोदना. सगळें गडबड. आमी मागीर ते गोंयचे जुंवे आसात तांची परिस्थिती कितें आहा ताजे बद्दलचो व्हिडिओ तुमी मुद्दाम पळोवचो. तुमकां शॉक बसतलो की आमी 11 काय 12 आमची जुंवी आहात ती कर्नाटकाच्या तोंडान कशी घाली ती, आनी आमी ती क्लेमूच करूंक ना. व्हडलें पातक तें. म्हणजे आमची गोंयची जमीन काडून कर्नाटकाक दिली आमी, आनी कोण विचारना. एकाय पक्षाक पडिल्लें ना तातूंत. गोंयचे पक्ष म्हणपी तांकांय पडिल्लें ना, आनी राष्ट्रवादी म्हणटात तांकांय पडूंक ना, म्हणजे राष्ट्रीय स्तरा वयले, की तांकां कशें दिलें तें काडून तुमी. आनी जे पयलीं पासून इतलीं वर्सां ते गोंयच्या नकाशान दाखयल्यात ते. म्हणजे आतां आमी पळयात की तुमी चॅक करात, तुमकां कितली इन्फॉर्मेशन आसली खबर आहा ती. आतां हें फटफट करून सांगतलो जाल्यार 3,702 स्क्वेअर किलोमिटर हो आमचो जिओग्राफिकल एरिया आसा. म्हणजे ते हेक्टर तुमी जर मल्टिप्लाय करशात, 1 स्क्वेअर किलोमिटर म्हणजे 100 हेक्टर जातात ते. जाल्यार यू थिंक अबाउट इट. 3,70,200 हेक्टर जमीन जाल्यार आतां फक्त आमच्या राज्यान एक असो बुदवंत, स्टुडियस, रिस्पेक्टफूल, एफिशियंट
असो एक मनीस विद्वान जावन गेलो, ताजें नांव तो म्हजो गुरू दोतोर जुझे आल्मेदा, J.C. आल्मेदा. पुर्तुगेज टायमा पासून खूब शिक्षण घेवन ताणें पुर्तुगेजा टायमार काम केल्लें, इकॉनॉमॅट्रिक्स, स्टॅटिस्टिक्स. हातूंतलो तज्ञ तो चीफ सेक्रेटरी म्हणून कांय काळ ताणें शशिकला काकोडकर हांच्या मंत्रिमंडळा सकयल काम केल्लें आसा. अत्यंत एफिशियंट. डॉक्टर J.C. आल्मेदा हांकां लागूनच इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनची स्थापना जाली. मागीर ते GPSCचे बी चेअरमॅन आशिल्ले. तांची 4-5 पुस्तकांय पब्लीश जाल्लीं आसात. तातलें एक इकॉनॉमीचेर गोंयचे आसात ते व्हडलें 800-900 पानांचें पुस्तक आसा. तातूंत डिटेल इन्फॉर्मेशन दिल्ली आहा. पूण सगळ्यान एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज इन गोवा दमण दीव म्हणून 2 वॉल्युमान पोर्तुगीज आनी इंग्लीश भाशेन तांणी ते 2 वॉल्यूम काडिल्ले 1967 वर्सा. तातूंत डिटेल इन्फॉर्मेशन तांणी गोंयच्या बाबा जमनीची दिल्ली आसा की जेन्ना गोवा लिबरेट जालो, पुर्तुगेज सत्ते सकयल गोंय लिबरेट जालें आशिल्लें, दमण दीवचो विचार हांगा नाका आतां, जाल्यार तेन्ना गोंयच्या जमनीचें वांटप कशें आशिल्लें तें ताणें सारकें दिल्लें आसा की गोंयच्या जमनींतलीं रानां, सरकारी रानां कितलीं, प्रायवेट रानां कितलीं, कम्युनिटीच्या सकयल कितली हेक्टर जमीन आसा, मागीर देवळांच्या सकयल, क्रिश्चन चॅरिटीच्या सकयल कितले जमनी आसा, वादान कितले जमिनी गेल्यात, असो सगळो हिशेब ताणें दिल्लो. एग्रीकल्चरल लँड बी वेगवेगळे मालकी हक्कांच्या सकयल हो तपशील असो अद्यावत आशिल्लो. आनी ती सारकी इतली सारकी जमताली ती गोंयचो टोटल एरिया जर पळयत आमी, सारको आमचे कडेन तो हिशेब जमतालो. पूण आतां आमकां पळोवपाचें आसा की पर्रीकार आनी डॉक्टर सावंत हांकां जी हांवें इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा ती कितें. हाजे वयल्यान तुमकां अदमास येतलो की सगळे संघर्श चल्ल्या, आंदोलनां चल्ल्या आनी कितें चल्ल्या ती खंय चल्ल्यात, कितल्या व्हडल्या जमनीर किंवा ल्हान जमनीर चल्ल्यात आनी कित्या खातीर चल्ल्यात, आनी कितल्या कसल्या कसल्या कायद्या सकयल कसली कसली जमीन येता, आयिल्ली आसा, येतली. हें फक्त माझे घर हाजे पुरतें ना. ते माझे घर बी म्हणटा ते तातूंत एक जेन्युइन ह्युमॅनिटेरियनूय रिजन आसा की बाबडे खुबश्या लोकांक जमनीचे घराचे हक्क ना जाल्यार ते एक रेग्युलरायज करपा फाटलो उद्देश आसा. खूब राज्यांनी अशें जाल्लें आसा. पूण गोंय हें एकूच राज्य आसा की हांगा कॉम्प्रेहेन्सीव लँड रिफॉर्म्स केन्नाच जावंक ना. कॉम्प्रेहेन्सीव लँड रिफॉर्मान सगळें येता. कॉम्प्रेहेन्सीव लँड रिफॉर्मान लँड सिलींग एक्ट येता, लँड लेवलिंग येता, लँड रिडिस्ट्रिब्युशन येता, आनी तातूंत दक्षताय घेतात की बाबा एकाच मनशा कडेन 400 हेक्टर, 300 हेक्टर, 200 हेक्टर जमीन आसची न्ही. एकाच फॅमिलींतल्या शेतकारा कडेन ताजो एक शेताचो कुडको एका आमच्या गांवाच्या कोनशाक आनी दुसऱ्या कोनशाक, हें लँड रिफॉर्मान सगळें सॉल्व करतात आनी ताका लागींचेच 2 कुडके दितात. मागीर लँड रिफॉर्मान रुरल इलेक्ट्रिफिकेशन येता, रुरल बँकिंग येता, सगळे तरेचें येता. आमचे कडेन कांयच जावंक ना. एंथनी डिसोजाचो 1973 हो कमिटी, हाऊस कमिटी केली सरकारान. मोगो पक्षाक सिरियस आशिल्ले मोगो पक्ष, हांव तांकां क्रेडीट दिता आमच्या दयानंद बांदोडकर हांकां की तांणी भाऊसाहेब बांदोडकरांनी समाजवादी विचारान लोकांक इक्वल करपा खातीर फक्त एकाच पक्षान इतले कायदे हाडले, बरे कायदे हाडले. म्हजी शशिकला ताई काकोडकरा कडेन बरी फ्रेंडशीप आशिल्ली. जरी आमी तिच्या विरोधान 1977 ते 1980 पर्यंत आंदोलनां केलीं, शशिकला हटाव गोवा बचाव बी असल्यो घोशणा दिल्यो, तरी ती आमकां घरान म्हाका तिणें शिरो च्या बी सगळी करून आपल्या हातांनी दिल्ली आसा. हें तिजें व्हडपण. केन्नाच द्वेश करूंक ना, केन्नाच राग करूंक ना. जो आयच्या राजकारण्यान ते सामके तिडकीन म्हणजे पळयतात ते कायमचे मागीर ते दुस्मानूच म्हणटात तुमकां. तांचे कडेन ती कल्चरूच ना जी भाऊसाहेब बांदोडकर, प्रताप सिंग राणे, शशिकला काकोडकर हांचे कडेन आशिल्ली ती. म्हणटकीच जे लँड रिफॉर्मच्या सकयल कायदे जावंक जाय आशिल्ले तेन्ना हे सगळे कम्युनिटीची जमनी, भाटकाराची जमनी सगळे गणीत जाग्यार पडपाची, शेतांय बरी उरपाची, सगळे शेत वेवस्थीत करपाक लागपाचे. ते लँड रिफॉर्म्स कंप्लीटच जावंक ना गोंयांत. आनी कोण विरोधी पक्ष म्हणून आनी कोण म्हण ताजेर कांय उलयच ना. ही मजा आसा सगळी तातूंतली. कोणाक कांय उलोवचें लँड रिफॉर्माचेर अशें दिसत ना. की लँड सिलींग एक्ट कित्याक नाका गोंयांत तेंय सांगनात कोण की एकाच बाबा हाजे कडेन इतली जमीन कित्याक आसची ती. जांकां आज परिस्थिती अशी आसा की फाल्यां म्हाका शेत करूंक जाय, म्हाका कोण शेत भाड्यान सुद्दां दिवंक रेडी ना. ताका भंय दिसता की खातलो कामत तें शेत म्हणून. तर दवरूंक तशेंच पडीक तें तयार आसा. भागीदारी ती करपाक ताची तयारी ना अशें पळयलां. आनी खुबश्या गांवांनी बरे भुरगे आज मुखार सरतात आनी नर्सरी घाल आनी कितें घाल तांकां दिनात शेतां. अशीच कसनासतना उडोवपाची ती आनी केन्ना तरी रावपाचें कोणाक तरी विकतले म्हणून. म्हणजे आतां जी आंदोलनां चालू जाल्यात आनी सगळ्या तरेन आतां संघर्श, दोंगर कातरूं नाकात म्हणून आंदोलन सुरू जाल्यात. खंय दरी, खंय आतां मावळिंग्याक CMाक एक दरी सापडली आपल्या
ह्यो दर्यो दुसऱ्या कडेन दिसूंक जाय आशिल्ल्यो ताका न्ही, फक्त मावळिंग्यात दरी आसा अशें ना. दोतोर सावंत मुख्यमंत्र्याक दुसरे कडेन 39 कितल्यो दरीची वाट लायली. आतां हळमळची दरीच आशिल्ली. त्या लोकांचेर हावळ येवपाची ती भटवाडीच्या लोकांक. अभिनंदन भटवाडीच्या लोकांचे आनी सगळे संघर्श करपी त्या लोकांचे. हांवें फोन केल्लो दीपक ढवळीकर हांकां, मगो पक्षाचे अध्यक्ष. हें आंदोलन चालू आसतना बाबा न्हू तुमी ते वचात म्हणून थंय, की तो दोंगर नश्ट जावंक दिनाकात. कित्याक मगो पक्षाचें धोरण पयलीं पासूनच शेतां जमनी दोंगर वाचोवपाचें आशिल्लें. एक तांचो थोडो काळ सोडलो की ज्या वेळार रानाची पावणे बिवणे करताले ते, पूण मागीर प्रताप सिंग राणेन तें बंद उडयलें. फॉरेस्ट कॉन्जर्वेशन एक्ट हाडून, ट्री प्रोटेक्शन एक्ट हाडून ताणें. फॉरेस्ट कॉन्जर्वेशन एक्ट तो सेंट्रल एक्ट, ट्री प्रोटेक्शन एक्ट, ट्री ऑथॉरिटी हाडपाची क्रेडीट वता फक्त प्रताप सिंग राणे हांकां. नाजाल्यार 70 धरून काणकोण सगळें काबार करून उडोवपाचें. सगळें कुपां दिताले, पावणेर काडटालीं रानां कातरपाक. आनी थंय मागीर निलगिरी कोणे बिणे तसलें हाडून लावपाचें, ऑस्ट्रेलियन एकेशिया बी. म्हणटकीर जमनीक जें भांगराचें मोल गोंयांत आयलां तें कित्या खातीर लागून आयलां? जेन्ना सप्लाय आडटा तेन्ना डिमांड वाडटा. आनी सप्लाय आटलो एखाद्या वस्तूचो, आतां जशें पेट्रोल, आतां समजा आतां फाल्यां बाटल्यांनी दवरून चोरून आतां खंय खंय भरून व्हरतले. आनी तुमकां आतां वाटेचेर तुका मिनी मायक्रो पेट्रोल पंप दिसतले. खंयच्याय रस्त्यार गेल्यार तुका 200-200, 300-300 मिटराचेर प्लास्टिकच्या बाटलेन घालून पेट्रोल डिझेल विकपाक दवरूंक मेळटलें. एक्चुअली ते इलिगल आसा, अनऑथरायज्ड आसा. पूण आतां सद्याची स्कॅरसिटी आहा, शॉर्टेज आहा, ताचो फायदो घेवन हे आतां काळा बाजारांत पेट्रोल विकपाचें प्रमाण भयंकर वाडपाचें हांगा गोंयांत. तातूंतल्यान कितें एक्सिडेंट जाता, खंय उजो पेट्टा, कोण मरता तें कोणाक पडिल्लें नासतलें. पेट्रोल मागीर रस्त्यार बाटलेन मेळटा, कॅनान मेळटा, लोक घेवन चल्ले घरा. तांकां खंय पडलां कायद्याचें. त्याच पद्दतीन आमी पळोवंक जाय की जमनीचें खंय पडलां लोकांक. खंय घेता लोक म्हायती, जमीन कितली आसा, खंय आसा, कितली उरल्या, कशी राखपाची. कम्युनिटी कितें करतात, जें आसा ठराव घेतात आनी उगी बसतात आनी मॉनेटायज करूंक सोदतात की एक बिल्डींग आमी हांगा बांदया, थंय शॉपां करया, थंय थिएटरां करया, आनी कितें हॉल करया आनी पयशे करया. तुमी तुमच्या जमनीचो मेंटेनन्स करपा खातीर, कॉन्जर्व करपा खातीर, थंय झाडां पेडां लावपा खातीर, ती ग्रिनरी हाडपा खातीर कितले कंपन्यांनी कितले प्रयत्न केल्ले आसात बायोडायवर्सिटी वाचोवपाक. कोणें थांबयल्लें तुमकां? म्हणटकीच प्रस्न असो आसा की कितली जमीन उरल्या आनी त्या जमनीचेर संघर्श कित्याक चालू जाले हाचो विचार करया आमी. आनी जें गणीत हांवें मनोहर पर्रीकर हांकां करून धाडिल्लें आनी आतां सावंताक हांवें 15 जानेवारीक रातचें हांवें फोनाचेर सांगिल्लें तेंच तुमकां सांगता आनी व्हिडिओ सोपयता. 3,70,000 आनी 200 हेक्टर जमीन जाली न्ही टोटल गोंयची. आमी हेक्टरांनीच हिशेब करता कित्याक स्क्वेअर किलोमिटरांनी केलो जाल्यार ते मातशें ते एक्युरेट जायना म्हणून. हेक्टर म्हणजे तुमकां कल्पनाच आसतली, कित्याक मागीर ते कॅल्क्युलेटर घेवन करूंक बसूं नाकात तुमी. किंवा घरांत तुमचे स्टुडंट बी कोणी शिकले आसत जाल्यार तांकां विचारल्यार तांकां उत्तरय सांगूंक कळचें ना की हेक्टर आनी एकर हातूंत फरक आसा. एकर म्हणजे 4,000 स्क्वेअर मिटर. कितले सांगात? 1 एकर जुने युनिट हें, जशें इंच आनी पावंड बी तशें आसता. फूट, फीट, इंच, पावंड, यार्ड्स तशें एकर. आतां एकर गेले आमी मॅट्रीक सिस्टीम, मिटर, किलोग्राम, सेकंड, MKS सिस्टीम भारतांत मान्य केल्या. दशमान पद्दती म्हणटा, डेसिमल सिस्टीम, MKS सिस्टीम ती विसरूं नाकात. MKS सिस्टीम. पावंड बी गेले, ते पावंडान वजन काडपाचें, फुटान, इंचान, यार्डान, फॉरलॉंगान मेजपाचें ते गेले, विसरात तें आतां. पाव हें बी गेलें ती कितें आमी पयलीं ते रातांनी नुस्तें, 1 रात नुस्तें दी, 2 रात नुस्तें दी, पायली दी, ते सगळें गेलें आतां वॉल्युमेट्रीक युनिट्स आतां. आनी आतां आमी येवया हेक्टरा कडेन. आनी हेक्टरा कडेन आमी जेन्ना येतात तेन्ना आमकां कळटा की हें मॅट्रीक युनिट आसा हेक्टराचें, की त्या मॅट्रीक युनिटा प्रमाणे मागीर आमी किलोमिटराचो हिशेब करपाक जाता. स्क्वेअर किलोमिटर, 1 स्क्वेअर किलोमिटर म्हणजे 1000 मिटर बाय 1000 मिटर. तातूंत 10 हेक्टर जातात. कितले एका स्क्वेअर किलोमिटरान? 100 हेक्टर. 10 हेक्टर 100 हेक्टर, चूक जाली. आनी जर आमी 3,702 स्क्वेअर किलोमिटरांक 100रान गुणाकार केलो जाल्यार आमकां गणीत मेळटा, तें उत्तर मेळटा तें 3,07,200 हेक्टर्स. ही गोंयची टोटल अंदी जुवो धरून एरिया, जिओग्राफिकल एरिया किंवा टोटल क्षेत्रफळ. मराठीन आमकां तांकां क्षेत्रफळ म्हणटाले. गोव्याचें भौगोलीक क्षेत्रफळ काय? तर गोव्याचें भौगोलीक क्षेत्रफळ सर 3,702 चौरस किलोमीटर म्हणजे 3,70,200 हेक्टर. इज दॅट क्लियर? 3,70,200 हेक्टर. आतां आमी हो जमीन कशी खंय घुसपल्या ती पळोवया.
आनी ताजेर कोण राज्य करता ते पळया. ताजेर कितली खाती राज्य करता ते पळया, कितले मंत्री ताजेर राज्य करता ते पळया. लोकांक ऑटोनॉमी म्हणजे मालकी हक्क कितलो आसा ते पळया. 3,70,200 हेक्टर जमनीचेर. जाय जाल्यार नोटबूक बी घेवन तुमी फुडलो भाग पळोवचो, बरोवन दवरचो, ताजेर विचार करचो. मागीर लक्षांत येतलें की आंदोलनां फोकस कॉन्सन्ट्रेटेड इतली कशी जाल्लीं आसात. पहिली गोष्ट तुमच्या लक्षांत येतली की सगळे एजिटेशन्स आनी जे मुवमेंट, हें बंद करात, तें बंद करात, हो प्रोजेक्ट हांगा नाका, तो प्रोजेक्ट थंय नाका, हें बंद उडया, ही फॅक्टरी हांगा नाका, आनी कितें कितें, हे सगळे आतां जे किटी पडल्यात त्यो खंय पडल्यात? ह्यो गव्हर्मेंट फॉरेस्टाच्या भायर पडल्यात. म्हणजे आमकां पयलीं कळटा ते जमीन कित्या खातीर कित्या सकयल आसा जाल्यार गव्हर्मेंट फॉरेस्ट, सरकारी रानाच्या पोंदान, वनक्षेत्र जाका म्हणटात ताच्या पोंदान खूब जमीन आसा. आतां आंकडे फाटीं फुडें मातशे जातात. केंद्र सरकार आतां पार्लमेंटान उत्तर दिता, तातूंत एक मातसो फरक दिसता, असेंब्लीन आन्सर करता, सरकाराच्या पब्लिकेशनान. पूण एक आंकडो हांवें सोदून काडलो जो हांव सदांच वापरतां, चड एक्युरेट आतां घेवन बसचो पडटलो आतां खात्री करून. तो म्हणजे 1,25,000 हेक्टर किंवा 1250 चौखण किलोमीटर, 1,250 स्क्वेअर किलोमीटर इज अवर टोटल जिओग्राफिकल एरिया अंडर गव्हर्मेंट फॉरेस्ट. हाऊ मच? 1,250 स्क्वेअर किलोमीटर ऑर 1,25,000 हेक्टर्स. म्हणटकीच आतां 3,70,200 हेक्टरांतल्यान तुमकां 1,25,000 हेक्टर जमीन कमी करची पडली. आतां जी 1,25,000 हेक्टर जमीन जी आसा ताजेर कोणाचें राज्य चलता? PWDचें, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, एज्युकेशन, कोणाचें राज्य चलता? फक्त फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अंडर फॉरेस्ट कन्झर्वेशन एक्ट आनी वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट आनी बायोडायवर्सिटी एक्ट आनी बाकीचे बारीक बारीक एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट बी अशे डायरेक्टली इनडायरेक्टली तांकां लागतात ते. म्हणजे एक फॉरेस्ट खातें, त्या फॉरेस्ट खात्याचे कॉन्झर्वेटर, डेप्युटी कॉन्झर्वेटर, असिस्टंट कॉन्झर्वेटर, रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर, फॉरेस्ट गार्ड्स हेंच ते पळयतात. आनी दुसऱ्या खात्याचो संबंध तांचे कडेन हेच ना. म्हणजे लायटीचे आतां भितर खांबे बी व्हडले टॉवर्स बी वतात, तितल्या पुरते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो एक रायट ऑफ वे म्हणून येता. न्हंयो व्हांवतात, व्हाळ व्हांवतात, तितलोच पुरतो WRDचो संबंध आहे. पण WRD तांच्या व्हाळांचेर आनी न्हंयेचेर राज्य करना थंय तशें. मंत्रिमंडळ अख्खें थंय पळयना ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट 1,250 स्क्वेअर किलोमिटराचेर. अख्ख्या मंत्रिमंडळाची गरज ना, कोणाचीच लागना गरज थंय. म्हणजे सरकार म्हणटा ताची व्हडलें अस्तित्वूच ना थंय. रानाचें रान, तें रान खातें आनी तें ऑटोमॅटीक सगळें जाता तांचें. सँक्च्युरी आनी धरून सगळें आहा तें. म्हणजे सगळे ते व्हडले 65,000 नोकरांची ते रान पळोवपा खातीर, इतलो व्हडलो एरिया पळोवपा खातीर कांयच गरज ना. कित्याक थंय म्हाका कोणाकूच वचूंक मेळना ती तशें. वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टा सकयल जर भितर सरतलो जाल्यार सुद्दां आमकां परमीट काडचें पडटा तांचो फॉर्म भरून. 26 कितें तरी आसा तो. कॅमेरा घेवपाक आनी व्हिडिओ काडपाक सुद्दां आमकां सॅम्पल सुद्दां घेवपाक परमिशन लागता. खूब पयलीं एप्लाय करचें पडटा. सँक्च्युरीन बी अभयारण्यान वता जाल्यार. आतां लिपचोऱ्यांक कशें ते ट्रेकिंग आनी हाका वता म्हाका कल्पना ना कोण तांचेर नजर दवरता आनी कशी कितें ती. पूण आमी हो कायदो पळोवनूच सगळे रिसर्च केल्लो आसा रानान वतना भितर. जाल्यार आतां 1,25,000 हेक्टर जमीन आमी काडली भायर. आतां उरल्या त्या जमनींतली कितलो वांटो कितलो आनी कोण आसा तांचो पळया जाल्यार उरिल्लो जो वांटो आसा, व्हडलो वांटो जो आसा, तो आमच्या शेतकाराचो आनी बागायतदाराचो. आनी जे कुळागरां लायता, ऊस लायता, आंबे लायतात, काजू लायतात, काजी लायतात, केळी लायतात, अळसांदे लायतात, भात लायतात 2 फाटीं 3 फाटीं वर्साक, कांदे लायतात, मिरसांग लायतात, कणगां लायतात, तांचो आसा. कितलो? आतां तातूंय वेगवेगळ्या शेतकारांची लिजार घेतिल्लीं शेतां आसात. टेनंट्स, कल्टिवेटर म्हणून खाजनांतलीं आसात शेतां. कोमुनिदादीन तांकां दिल्लीं शेतां आसात. देवळांनी कसपाक दिल्लीं शेतां आसात. चर्चींनी कसपाक दिल्लीं शेतां आसात. सरकाराची जमीन अशी थोडीशी शेताची आसा, फार्म्स आसा आनी कितें आसा. ही सगळी धरली जाल्यार 1,44,000 हेक्टर जाली. आतां रानाची जमीन आसा 1,25,000 हेक्टर आनी ही सगळी शेताची जमीन शेतकारांची प्रायवेट खाजगी जे लोक आसात, दीज आर प्रायवेट पीपल, प्रायवेट फार्मर्स, कल्टिवेटर्स, tenants, horticulturists, plantation owners. They manage 1,44,000 hectares without much interference or control by any department. They need assistance of agriculture, electricity, power, and for some administrative purpose, revenue and panchayat. But isn't the farming autonomous?
शेताचेर फक्त शेतकार कुळागराचेर फक्त कुळागराचो मालक आणि प्लांटेशन किंवा बागायती आमचे ज्यो आसा ऑर्चर्डाचेर फक्त ताजेच राज्य आसता न्ही. ते मंत्रिमंडळ काय राज्य करना वचून थंय तांकां सांगपाक हें करात तें करात. मुख्यमंत्री थंय वचून ढवळाढवळ करूंक शकना. शेती मंत्री मार्गदर्शन करूंक शकता. 1,44,000 हेक्टर शेतां पळोवपाक मंत्रिमंडळाची सगळ्यांचे आमदार आणि पंचायती पंच आणि नगरसेवकांची कोणाचीच गरज ना. शेतकार करत आयला ते 4,500 वर्सां गोंयान. कितल्यो राजवटी बदलल्यो आयल्यो गेल्यो. शेतकार आपले शेताचें काम नांगर घाल आनी कितें करीत आसा. पीक काड आनी कर. ताका फक्त हेल्प दिवपाचो, कितें करपाचो, आदार करपाचो, बुडलें जाल्यार ताका मदत करपाची, इतलें काम करपा पुरतेंच आसता. पूण आमी आतां सगळी जमीन मेजी न्ही. 1,44,000 हेक्टर शेतीची जमीन जाली, बागायतीची जमीन जाली आनी 1,25,000 आतां रानां सकयली जमीन जाली. म्हणटकीच तुमकां लक्षांत आयलें की आतां हे 1,44,000 आनी 1,25,000 अशी जर धरली जाल्यार जवळ जवळ आतां 2,700 स्क्वेअर किलोमिटर्स म्हणजे 2,70,000 हेक्टर जमीन ही अशा पद्दतीन आज कंट्रोल जाल्ली आसा. एक फॉरेस्ट खातें एक इतली व्हडली जमीन आनी शेतकार आमचे गोंयचे एक 7,000 ते 10,000 सुमार उरल्यात ते बागायतदार धरून ते कंट्रोल करतात. उरिल्ली जमीन कशी आसा आनी कित्या सकयल आसा ती पळया. आतां 2,70,000 हेक्टर जमीन आमी काडटकीच उरली कितली आमचे कडेन जाल्यार 1,00,000 हेक्टर जमीन उरल्या. ते 1,00,000 हेक्टर जमिनींतली तुमी 23,000 हेक्टर जमीन कुशीक काडात. त्या 23,000 हेक्टर जमनीचेर आमचे 21 इंडस्ट्रियल इस्टेट्स आसात. म्हणजे उरली आतां 77,000 हेक्टर जमीन. आतां ते इंडस्ट्रियल इस्टेट आहात ताचेर सगळ्या मंत्रिमंडळाची सत्ता चलना. ते गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ते पळयता, अंडर इंडस्ट्री डिपार्टमेंट ते पळयता. ताका उदक लायट बी सप्लाय करपी तितलेच एजन्सी आसतात त्यो, पूण थंयचे रस्ते आनी सगळें पळोवपाचें काम आसता ते गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ही ऑटोनॉमस बॉडी, सेमी ऑटोनॉमस. थंय अख्ख्या मंत्रिमंडळाची गरज लागना. 65,000 सरकारी नोकरांची गरज लागना. म्हणजे आतां पळयात की थंय आतां कसलीं आंदोलनां करतले. ते केले जाल्यार कंपनीच्याच तुमकां कामगारांनी आंदोलनां करपाची. थंय आनी कितें जातलें. ते 23,000 हेक्टर जमनीचेर अख्ख्या मंत्रिमंडळाची सरकाराची कांयच गरज ना. ती इंडस्ट्रियल इस्टेट आपलें काम वेर्णा बिर्णा मडकय कुंडय करतात. एक स्वतंत्र तांचें राज्यच कशें तें औद्योगीक इंडस्ट्रियल एम्पायर कशें. म्हणजे उरली 77,000 हेक्टर. आतां पळय कितली कमी जमीन आमी आतां हाजे कडेन आयल्यात ती. आतां 77,000 हेक्टर जमिनींतली आतां पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी हांच्या सकयल आमचे गांवां आनी शारां आसात, लोकांची घरां आसात, हॉस्पिटल्स आसा, शॉपां आसात, फुटबॉल ग्रावंड आसा, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स म्हणजे शाळा, कॉलेजां, महाविद्यालयां, हायर सेकंडरीज आसात, वसाहती आसात, टाउनशिप्स आसात, हावसिंग कॉलनीज आसात, ह्यो सगळ्यो वस्त्यो आसात. कितल्यो 25,000 हेक्टर जमीन ह्या सगळ्यांच्या सकयल आसा. 25,000 हेक्टर शारां, गांवां, सेटलमेंट एरिया तो. म्हणजे कितली उरली आमचे कडेन आतां 45,000 हेक्टर जमीन आमचे कडेन उरली. म्हणजे आतां विचार करात की 45,000 हेक्टर जमिनीन मागीर CRZची जमीन आसा, मॅनग्रोवची बी सगळी आमी आतां कुशीन काडची पडटली. थंय फक्त गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी तांचेच कंट्रोल आसता. थंय आनीक गडबड कोणाक करूंक मेळना. म्हणजे तुमी टुरिजम करूंक शकतात, पंचायती आपले थोडेशें काम करूंक शकतात ते, पूण कंप्लीट तो एरिया सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या कंट्रोलान आसा. तो आसा 5,000 हेक्टर. म्हणजे 45,000 हेक्टरांतलो 5,000 हेक्टर काडलो जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या ऑथॉरिटी सकयल आसा जाल्यार उरता आमचे कडेन 40,000 हेक्टर जमीन. 40,000 हेक्टर जमनींतले बी हांवें आतां तातूंतले बारीक बारीक आतां ज्यो जमनी गोंय सरकाराच्या सकयल ना ते 2,500 हेक्टर जमीन ह्या 40,000 हेक्टरांतली जवळ जवळ 2,500 हेक्टर जमीन आहा ती मिलिटरी किंवा डिफेन्साच्या सकयल आसा. नावेली, बांबोळी, पणजे बी अशी सगळी धरली कॅम्पस कॅन्टोनमेंट तांचे आसात. कॅन्टोनमेंट नासले तरी कॉलनीज आसात तांच्यो STCच्यो बी, सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर. नावेली बी तांचे फायरिंग रेंज आहा, कुर्टी खांडेपार आसा, अशे खूब तांचे बारीक बारीक प्लॉट्स धरले जाल्यार एक तांचे कडेन 2,500 हेक्टर सुमार जमीन आर्मी नेव्ही हांचे कडेन आसा. INS गोमंतक, INS हंसा हांचे कडेन 2,500 हेक्टर जमीन आसा. ती कशीच ते गोंय सरकाराक दिवपाचें ना. ती गेली, ती तांच्या हातान आसा. ती कायमस्वरुपी सूर्यचंद्र आसासर उरतली. कदाचित चडय घेतले ते फाल्यां जाय जाल्यार. म्हणटकीच आतां उरली आमचे कडेन सादारण आतां 40,000तली 2,500 हेक्टर काडत जाल्यार तुमी पळयात की आमी 37,000 सुमार हेक्टर जमीन उरली. आतां हें सगळें राजकारण चल्लां. ते 37,000 हेक्टर जमिनीन जे आतां उरल्या जी
सूर्यचंद्र आसा सर म्हणजे आनीक खंयच्यान हाडटले आनी जमीन. CRZची जमीन आहा थंय तुमकां व्हडले आतां 8 मजली 10 मजली बिल्डिंग बी बांदणे शक्यच ना. ते 500 मिटराच्या भितर ती सेटबॅक लायन आहा ताचे भितर शक्यच ना. आनी न्हंयच्या कुशीकय बी 50 मिटर सेटबॅकान तुमकां कांयच बांदूंक मेळना. म्हणटकीच ती जमीन उरली. आतां 5,000 हेक्टर जमीन सामकी भायर काडची पडली तुमकां. मिलिटरीच्या आनी हाज्या सकयल आशिल्ली तुमकां 2,500 हेक्टर जमीन परती मेळची ना ती. सिटीज आनी गांवां तातूंतच तुमी वयर वचूंक शकता. 4च्यो 8 मजली करूंक शकतात. आडवे गेले जाल्यार आनीक जमीन ती ब्लॉक जाली मागीर आडवी बिल्डिंग्यो बांदल्यो जाल्यार हॉरिझॉन्टल. म्हणजे सगळ्याक आतां चड 2 मजली 3 मजली हायर FAR घालून 4 मजली 8 मजली अशेंच बांदपाचें दिसतलें तुमकां. आसा त्याच जमनीचेर प्लॉटाचेर उंच बिल्डिंगी बांदपाचें कारण तें की आतां आडवें वचपाक आतां हॉरिझॉन्टल वचपाक स्कोपूच उरूंक ना गोंयांत लँड युटिलायझेशन पळयत जाल्यार. आनी ताका लागून सगळो प्रेशर जो एक गणीत म्हणजे रानां सकयल आशिल्ली जमीन कुशीन काडली, शेतां सकयल बागायती सकयल कुळागरां सकयल काजीच्या सकयल आंब्याच्या सकयल केळीच्या सकयल हे प्लांटेशनाच्या सकयल आशिल्ली जमीन कुशीन काडली जाल्यार मागीर आमचे कडेन सगळो हिशेब करून उरता ती फक्त आतां शेत जमीन बी वजा केल्या उपरांत रानां वजा केल्यार ती 37,000 हेक्टर सुमार. हांवें पर्रीकार आसतना तेन्ना 41,500 हेक्टर सांगिल्लें आनी दोतोर सावंताक जवळ जवळ 42,000 हेक्टराचो हिशेब दिल्लो. आतां हांव मातसो सुदारता तो हिशेब आनीक एक्युरेट म्हाका करूंक जाय तो. खरोखरच कितली जमीन गोंयांत सूर्यचंद्र आसा सर आमच्या फुडल्या पिळग्या खातीर उरल्यात ती. तातूंत सगळें येता, सगळें फातर खणी बिणी सगळें येता. आनी ती हांवें तातूंत खणीच्या सकयल आसा ती धरल्या काय ना म्हाका याद ना. ती ओवरलॅप जावंक जाले आसतली अशें दिसता. कित्याक खाणीचोय बेल्ट खूब व्हडलो आसा. 60-70 हजार हेक्टर तशीच आहा ती. तातूंत रानां बी येतात थोडीं. ते ओवरलॅप जाता. शेताची जमीन येता ती मातशी किचकटीची आसा. पूण ती जमीन आनीक दुसऱ्या कामाक आतां खणीची जमीन आहा ती वापरूंक जायना. ती खणीच चलतली आनी खणींतले तुमकां मिनूच काडटले ते. ती बी तुमकां आनीक कसलोच तातूंत हें करूंक जायना, फरक करूंक जायना. खणीची जमीन आतां धरली जाल्यार मागीर सगळें लक्षांत येता की जी 37,000 हेक्टर 370 स्क्वेअर किलोमिटर 37,000 हेक्टर म्हणजे 370 स्क्वेअर किलोमिटर. Now if you are listening to this, watching this, this is a very important, objective, precise statement that I am making. म्हणजे एक हांव अशें स्टेटमेंट करता की 370 स्क्वेअर किलोमिटर्स म्हणजे जस्ट 10% ऑफ द टोटल लँड एरिया ऑफ गोवा इज लेफ्ट फॉर ऑल द जनरेशन्स टू कम फॉर हंड्रेड्स अँड थाउजंड्स ऑफ इयर्स. Rest of the land you cannot, unless of course you sacrifice all the agricultural land. Maybe already it is happening everywhere. From that 1,44,000 good agricultural, fertile agricultural land, including Khazan land, Khed land, Morod land, understood, kulagars, cashew plantations, mango plantations, sugarcane plantations, banana plantations, various types of these orchards. If slowly if people start selling and diverting land from that 1,44,000 hectares, then it is a different story of it is reclaimed or converted illegally. But generally speaking, you cannot touch that agricultural land under any act that easily. So we can see that just 370 square kilometers or 37,000 hectares land is left, and all this is outside the forest, near or close to agricultural land, near or close to settlement areas, near or close to CRZ areas, and that is where, whether it is Baga, Karangut, cutting of the hills, or thieving project which Manoj Parab is fighting off, and Viresh Borkar in Kurka Valley fighting off, Bambolim Valley fighting off that whole encroachment and that new aggression that is taking place is taking place in this 37,000 hectares area. So 37,000 हेक्टर जमनीन जे कोणी प्रायवेट लँड ओनर आहात तांणी हें संकट गोंयचेर हाडिल्लें आसा. तांकां बेगीन हे 37,000 हेक्टराचे कुडके करून केन्नाचे एकदां विकून मेकळें जाता अशें जाल्लें आसा. म्हणटकीच आमी एका पॉयंट ऑफ नो रिटर्नाचेर पावल्यात आतां. वी हॅव रिच्ड एज अ बेनिफीट ऑफ विनिंग द ओपिनियन पोल. दीस इज अ गिफ्ट ऑफ विक्ट्री इन ओपिनियन पोल. This is a gift of recognition of Konkani language as official language. These are gifts. And this is a very precious and powerful gift of, you know what? Statehood. घटक राज. गोंयान गोंयकाराचें आमचें राज. म्हणजे कितें? 10% जमीन ओपिनियन पोल जिखतकीच कोंकणीक राज्यभास म्हणून
रिकग्निशन मेळटकीच आनी ते दोनी घेवन मागीर आमी जैत संपादन करून गोंयकार गोंयकार आमचें राज जायलें. कितें करपाक 37,000 हेक्टर जमीन आतां ही सांबाळपाक आमचें राज जायलें. 37,000 हेक्टर, ह्या 37,000 हेक्टरान सगळो हिशेब करपाचो काय बाण मारपाचें. आतां जशी दंतकथा आसा की परशुरामान बाण मारलें आनी दर्या फाटल्यान गेलो आनी जमीन जाली, तशें आतां सगळे मंत्रिमंडळांतले मंत्री वतले धनुश्य बाण घेवन मारपाक. कितले पुण्यायी आसा तांची, केलां तितलें पुण्य तांणी निस्वार्थीपणान. सगळ्यांची एफिडेविट्स घेवन बसी आनी पळोवया कितली पुण्यायी कोणें केल्यात ती आमच्या आमदारांनी मंत्र्यांनी. एफिडेविट इलेक्शनाक दिता तातूंत सगळी पुण्यायी भायर सरता न्ही प्रत्येकाची कितली आहा ती. हे बाण मारून जमनी आतां दर्यांतल्यान तयार करतले आनी मागीर ताजेर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट उबे रावतले. फुटबॉल ग्रावंडां, शाळा, युनिवर्सिटी आनी सगळे प्रायवेट प्रोजेक्ट, सरकारी प्रोजेक्ट हे आतां दर्यांतल्यान जमनी काडटले. जपानाक चीनान बी काडल्यात तश्यो. कितें करतले? 37,000 हेक्टर जमनीचो हिशेब आसा हें तुमकां कल्पना तरी आसा कोणाक आतां आंदोलन करता तांकां? हाचे फुडें कितें करपाचें? ही 37,000 हेक्टर जमीन जी उरल्या ताची लँड बँक करपाची गरज नाशिल्ली. ताचो 1 स्क्वेअर सेंटीमीटर म्हणटा हांव, मिटराचे सोडातच तुमी. 1 स्क्वेअर सेंटीमीटर, फॉरगेट अबाउट स्क्वेअर मीटर ऑर हेक्टर. ताचो बारकायेन तुमी आतां टावन कंट्री प्लॅनिंग, प्रत्येक मंत्री आतां उठसूट आतां जो मंत्री जो जावंक सोदता ताका टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, ताजो बाबा कसलोच PhD ना, ताजे कडेन डिग्री ना. प्रत्येकाक टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, मोवाचे मुसाचे माल कशे प्रत्येक जाण ते टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान चो लागला. तुमची कितलो तातूंत एक्सपर्टीज आसा रे बाबा? अर्बन प्लॅनिंग, विलेज रुरल लेवल प्लॅनिंग, स्पेशल प्लॅनिंग, कितलो एक्सपिरियन्स आसा हे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डाचेर? तेच लोक कशे दिसतात. कितें केलां तांणी गोंयचें कॉन्जर्वेशन करपाक, जमनीचें प्लॅनिंग करपा खातीर, जमनीची तुमकां फर्टिलिटी वाडोवपा खातीर? कोणाक कल्पना आसा? हांवें मंत्र्यांक हाज्या पयलींच्या रोहन खंवटे आनी विश्वजीत राणे हांकां सांगिल्लें, तांच्या रेकॉर्डाचेर आसा हें सगळें. केरळान वचून पळयात, केरळा स्टेट लँड यूज बोर्ड कितें करतात ते. जेनिफर मोन्सार्ती आशिल्ली रेव्हेन्यू मिनिस्टर, तांकांय धाडिल्लें हांवें. केरळा स्टेट लँड यूज बोर्ड कशें जमनीचें प्लॅनिंग करतात ते पळयात, शिकात म्हणून सांगलें. हिम्मतूच ना. काँग्रेस सरकारूय नाशिल्ली आनी BJPक तर मात्तूय ना हिम्मत. ते केरळा स्टेट लँड तांकां लँड यूज बोर्ड म्हणटा तो नाकाच. कित्याक जमीन म्हणटा ती आतां 1 लाख 1.5 लाख रुपया स्क्वेअर मिटर गोंयांत जमीन 4 आण्यांनी घेतात तुमी, 8 आण्यांनी रुपयान जमीन घेवन तुमी 1 लाख 1.5 लाख 1.25 लाख रुपयांक स्क्वेअर मिटराक विकतात तुमी. आनी हें भांडवल तुमी तयार करतात, तातूंतल्यान नवें कॅपिटल करतात गोंय विकूंक काडून. कोणा खातीर तें? खंय आसा तितले लोक गोंयांत रावपाक? गोंयांत 16 लाख लोक आसात, तातूंत गोंयकार उरले 10 लाख फक्त. आतां कमीच आसतले कोंकणी उलोवपी म्हज्या सारकी. म्हाकाय बरी कोंकणी उलोवपाक येना, तुमकां कळना आसतलें. म्हाका एकूय भास सारकी स्पश्ट उलोवपाक येना. एक मराठी येता थोडीशी, पूण परफेक्ट येना. इंग्लीश परफेक्ट येना. खूब जाण 99% लोक म्हज्या परसय बरी इंग्लीश उलयता आसतले, कित्याक म्हजो आवय बापूय घरान इंग्लीश उलयनाशिल्ले, कोंकणी उलयताले. आवय कन्नड हातून शिकून उलयताली, तिची मायभास कन्नड. तिणें आमकां केन्ना कन्नड शिकोवंक ना. म्हणटकीच हें जें आतां आमी जमनीचो हिशेब मांडपाचें काम करतात, तें कोणा खातीर काम? हें 37,000 हेक्टर जमनीचें. हातूंत मसुंडे जावपाक नाका. आतां कब्रस्तानाचें कितें जालें? त्या कब्रस्तानाक आतां एक गोंयचे आमी तथातीत प्रोग्रेसीव चळवळ जावंक ना कशी सगळ्या धर्मियांची. मुस्लीम कम्युनिटी आसा तुमकां गोंयची, तिच्या फाटल्यान तांकां एक बाबा कब्रस्तान मडगांवां मेळचें म्हणून सगळ्यो कम्युनिटी कित्याक एकठांय येवंक ना? सगळ्यो NGOज एक्टिविस्ट कित्याक येवंक ना? ताचे खातीर आंदोलन, मेणवातीची मिरवणूक बी कित्याक जावंक ना? मेणवाती खूब कापपाच्यो. फातर धाडावन खोडून तांकां ती मडी पुरची पडटात. आपली सगळी मृतदेह आसता तांची वाट खूब वायट दिसता तें पळोवन. पडलां तें आतां सोनसड्या कडेन जाता आनी कित्या कडेन जाता. व्हडलें पॉलिटिक्स केलां ताजें. आरे बाबा, तुमी मेल्ल्या मनशाचो सुद्दां रिस्पेक्ट आतां गोंयकारांक ना उरूंक. आतां थंय तुमकां जात धर्म लागता. उलयतलो जाल्यार खूब आसा, कित्याक हे कॅन्सल कल्चरा तांकां जर एक तोंड दितलो फाल्यां 5 वर्सां जाणें एक मोनेल घाल्या, भश्टो केला, भश्टो, अनटचेबल, एपार्थीड आफ्रिकेंतल्या भशेन म्हजेर. ताका उपाय होच आसा की हे सगळे फॅक्ट्स एंड फिगर्स जे आसात ते तुमच्या मुखार मांडत रावपाचे. आयकत ना आयकत म्हाका कांय परवा ना ताजी, की केन्ना तरी एक दीस वयर वचपाचेंच आसा. ताचे पयलींच
जीप चलता, तोंड चलता, विचार चलता, मेंदू चलता, तोपर्यंत ते उलोवन मेकळें जावपाकूच जाय. दखल घेयात ना घेयात कोणाक पडलां. हांव ज्ञानाचो पुजारी, विद्येचो पुजारी हांव. जे सत्य आसा आत्म्यांतल्यान येता, अंतस्करणांतल्यान भितरल्यान येता, फटाफट येता, झरो कसो व्हांवता, प्रवाह कसो व्हांवता ते उलयत रावतलो हांव. व्हडलो कवी, खूब ताकदीचो, कोणाक कल्पनाय नासतली ताजी. म्हणटकीच एक चिंतक म्हणून हांव हें उलयतां, खूब चिंतन करून. ते तुमी आयकात न आयकात, थोडें आयकात, सगळें आयकात, पुराय आयकात, कांय फरक पडना. म्हाका उलोवपाचें आशिल्लें, हांव उलोवन मेकळो जालो. विशय जशे येतात लाटेच्या भशेन लाट, एका लाराच्या फाटल्यान दुसरे लाट, तशें लाराच्या भशेन लार तकलेन येत आसा. विशय खूब आसात, हजारांनी आसात. उलयतलो जाल्यार वरांचीं वरां उलोवंक जाता म्हाका. हांव 30 मिनटां 35 मिनटां इतल्या भितर ते सोंपयतां. कित्याक चड लांब जाले जाल्यार तितलो वेळ गोंयकारांक इतले लोक ह्या पृथ्वीचेर आमच्या बिजी असतात. लोकांच्यो प्रायोरिटीज इतल्यो वेगळ्यो असतात. ही सगळ्यांक 24 वरां असतात. म्हाका 24 वरां, तुमकां 24 वरां, सगळ्यांक 24 वरां. 28-30 वरां आशिल्लो कोणूच ना हांगा न्ही. 24 वरांच आसात. तातूंत थोडो वेळ न्हिदपाक तरी जाय, जेवपाक जाय, खावपाक जाय, बाकीचीं कामां करपाक जाय, नोकरी करपाक जाय, बिझनेस करपाक जाय. पूण तुमच्यो प्रायोरिटीज कितें? वॉट आर युअर प्रायोरिटीज मॅन? वॉट आर युअर प्रायोरिटीज? तुमच्यो प्रायोरिटीज कितें? ताजेर तुमचो वेळ आसता. वेन पीपल से आय डोंट हॅव टायम, म्हजे कडेन वेळ ना, म्हजे कडेन वेळ ना, आय डोंट गेट टायम, आय डोंट हॅव टायम, वॉट डू दे मीन? तुमी जेन्ना सांगता आमकां वेळ ना, म्हाका वेळ ना, तुमकां अशें सांगपाचें आसता की म्हाका प्रायोरिटी ना. तूं जें काम म्हाका करूंक सांगता किंवा तूं जें एक्सपेक्ट करता त्या कामा खातीर म्हजे कडेन प्रायोरिटी त्या कामाची ना. म्हजे कडेन वेळ आसा पूण तो वेळ तें काम करपाक ना. सो बेजिकली हे सगळे व्हिडिओ बी तुम्ही पळयतात जाल्यार तुम्ही ते चिंतपाक जाय की वेन यू से यू डू नॉट हॅव टायम, बेजिकली वॉट यू मीन इज दॅट यू डोंट हॅव प्रायोरिटी फॉर दॅट टास्क एट दॅट टायम. सो युअर प्रायोरिटीज आर डिफरंट अँड देन यू से यू डोंट हॅव टायम. Once you properly decide your priorities, you will find time. Right now, my priority is to bring out the truth about the issues, about ideas, about facts, which the cancel culture has not allowed me to speak on public platforms, in cable studios, in various interviews, on various platforms. It is an undeclared boycott. Ostracism, social, cultural, educational ostracism. The government of Goa, Director of Higher Education, everybody has taken that care that nowhere they will even by long pole touch me. They are scared. They are indifferent. They humiliate. And this is the reason that to prevent that, stop that humiliation, that indifference, that untouchability, I will be speaking a lot through this medium, a very powerful medium, constructive, creative medium, and I am good at it, as you will find out in subsequent hundreds of videos. And if you have not watched my videos on rivers of Goa and other topics, it is your big mistake. Do watch them, all research-based videos. Do watch them, make them viral, and they will learn many new things about Goa and also about yourself, your identity. If you are a Goan watching this, you will understand it better. गोंयकार कोण, कित्याक, आनी हांव गोंयकार म्हणून म्हजें वेगळेपण कितें तें समजून घेवपाक हे तुमकां व्हिडिओ पळोवप, व्हायरल करप सामकें गरजेचें आसा. तुमच्या उत्साही स्मार्ट भुरग्यांनी, नातरांनी जर हे व्हिडिओ पळयले तर तांचे दोळे उक्ते जातले. तांकां दिसतलें की केदो व्हडलो जिनियस मनीस आसा हो, युट्यूबाचेर येता लांब केंसाचो, खाड आशिल्लो, हाचें नांव आमी खंयच आयकूंक कशें ना, कोणेच आमकां हाचे बद्दल कित्याक सांगूंक ना, हाका असोच बश्टो कित्याक दवरलो, अशे विचार हे बाबडे इनोसंट निरागस जीं भुरगीं आसात, हुशार विद्यार्थी आसात, तांकां रोखडेंच लक्षांत येतलें. कित्याक तांच्या मनान, तुमच्या मनान जी कीट आहा किंवा किलमिश आहा तशें ना. ते भुरग्यांक रोखडें कळटा खरें हुशार कोण आनी खरें हुशार कोण न्ही ते. म्हणून त्या भुरग्याच्या मुखार सुद्दां उलोवपाची संदी म्हाका दिनात हांगा म्हापशान. भंयच दिसता ते शिक्षकांक आनी प्राध्यापकांक आनी तांच्या हेडमिस मास्टर आनी प्रिंसिपलांक. सगळे भितात, आपोवपूच ना. 4 वर्सां बहिश्कार चालू आहा.
विद्यार्थ्याचेर हांवें कितें वायट परिणाम आनी संस्कार केले जाल्यार कितें जातलें विचार करात म्हज्या सारक्या मनशान. म्हापशांतल्या जर इतले एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसात हांगा आजू बाजू, हांचेर जर हांवें इंटरेक्ट जावन ह्या भुरग्यां कडेन 5वी 6वी 7वी 11वी 12वी FY BA BSc BCom कितें जातलें विचार करात तुमी. खूब तांचें नुकसान जातलें न्ही, वायट जातलें न्ही, दिसना तुमकां हे व्हिडिओ पळयता तांकां.